जाऊया. सुरुवातीला आम्ही गीत घेऊया. हिंद नंबर 831, पेज नंबर 16, 831. आज आम्ही आमचे नवीनाचे माडी करत असताना एक सुरुवात करतो म्हणून आणि सुरुवातीचे देवाचा भरपूर आशीर्वाद येऊन मागूया. तरी मिसाची भेट आम्ही तुमच्या सगळे दिसत असो आणि जी भावार्थी या स्वातीर येतात त्यांच्या खातीर आम्ही भेट देता. हात जोडूया, डोळे बंद करूया. देवाका दिव्या देवाक दिनपासून त्यांची शुभाकामना करूया. कितलो बरो देव आमचोच तो भोग करता आमी तुज्या भोगान दवरता आणि होच भोग आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता. होच भोग जेजूची कुडून भगत घेवंक आमकां मेळटा. होच भोग होच देवाचे बरेपण आमकां आमच्या कुटुंबाक पावस जावं ह्या पवित्र दिसाची पवित्रांत मागुया. आनी आमी सुरू करता ते नवीन भाग्यवसन नातूच्या मानाक ते सगळे बरेपण जावं देवाची कृपा मागुया. तशेंच आमी आमच्या सगळ्या फामिली खातीर मागुया. आमची सगळी सोलिडारिटीज फ्रेंड्स प्रमिशन्स बेनिफॅक्टर्स कम्युनिटीज आमी तेंचे खातीर मागता. ज्या ज्या लोकांना आमकां मागणी करून सांगता तेंचो उगडास काडटा. जे दुकान पिडे त्रासान पोस्टान हॉस्पिटलांत आसा तेंचे खातीर मागुया. आयज ज्यांचो बर्थ जाले एमसीडीस आसा तेंचो उगडास काडटा. मणिपूरच्या लोकां खातीर मागात आनी आमच्या देशांत आमच्या संवसारांत शांती समाधान जावूं मागुया. सगळ्या आमच्या जाय आमच्या भुरग्यांक देव आपण येवंक मागुया आनी सगळे मेले लोकां खातीर मागुया. प्रकाशनाचे पुस्तक 5 verses 9 and 10. सोम्या सोडकुला भासा कोर्जा आनी लोकां मदली आमकां विंचून तुज्या रोगांत तुवें आमकां सोडयली आनी आमच्या देवाची सेवा करून तुवें आमकां यादी ही राजकून केली. सर्वेस्पराक जोय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सगळ्यांच्या क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान भयणी भावांनो, देवाचे कृपेन भरलेली सांग सोन्याक आवडटा. बरो स्कोर बागेवंक आतून आमकां राखता आनी सांबाळटा. बागेवंक आतूनचे उपकार आठव ताका जिनवासून 2 वर्सां आमी ताची पळोवप समजता. आयज आमचो यादनीक वाडयेचेर आशिर्वाद घालून परवेची तयारी करून दवरणी करता. बागेवंक आतूनचे उपकार आटकारून एकवटान आमी हे परवेची तयारी करून आमची काळजां मनां उजवाडुया म्हणून मागतना वयर मुखाचे भेटेन फोटो घेवया. म्हज्या भुरग्या भाव भयणीनो, आमी जेन्ना कितें सुरवात करता आसतना आमी देवाचें नांव घेतात. आमी देवाक उलो मारतात. आमकां जाय देव, आमकां जाय देवाचें बरेपण. ही सगळी मांडोवण आमी करता आसतना देवाचो आदार आमकां जाय. तशेंच आमकां भागवताचो देवानच दिलो म्हूण आनी ह्यो भागवतांनी सत्तांनी देवाक जाय तशें जिवीत जियेलें.
तर आमकां ती सॉंग्स आयकते त्यात मॉडेल्स फॉर अस हाऊ वी मस्ट लिव अ क्रिस्टियन लायफ क्रिस्ती जीव ते सोपे न्हय तर आमी तेची नदर मारता आनी चड करून भागून सांगता दोनी इज गॉड वंडर द सेंट ऑफ वंडर्स जायते बिलाक तेणे गेलो म्हण आनी जायते लोक ह्या स्वाते भागवून सांगता दोनीच्या लागीं येवन मागतल्या तर हे सगळे आमकां आदार दितात आमची क्रिस्तीची जीव जायते बाबतींनी आमची बरी क्रिस्तीची जीवनात आमी पातकान पडल्या तर ह्या पवित्र दिसाची बुलीतना बरी करून वाटत घेवचे खातीर आमच्या काळाचो मोलाची तयार करून जेजू रवी बोगसरी मागुया आमी सगळे बरोबर म्हणया Almost all God, almost all God, almost all Lord of God. Help us, Lord, like the Moses dance and Barbary. So we are the Buddha and the Bhakta, and the Buddha Allah Vedino, which they have been and just service around the Malaki. We know the correct Murata Makta. सोन पुदिदा देवाची काम करून आणि आमची पातका बघसून आमकां सासच्या जिवितात पावून Amen. प्रार्थूया आपले मागणी आपण दिवसा देवा बाबा मुखार दवरा kindly place all your prayers and petitions before the loving Lord and God. सर्वेश्वराच्या बाबा जेजूच्या पुनरुज्जीवनावर आमची गायले स्वयंपाक तो करून लायला आम्ही ते नवे करून सासच्या जिविताक आमकां तयार करतात तुज्या जिवाक वयर बसलेल्या या आमच्या समुद्रात एक करून आम्ही जे शिकून आणि तो वैभवात परतून येतलो तेन्ना आमकां सुटल्यान पवित्र स्नानान तुजी भुरगीं जाल्या अमोल आनी सुखा बरी जिविताक वचून ह्या आमी मागता आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तावून तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एक कोणाक जियेत आनी राजवत चलयताय सासचे सास एके राती सुमियान पावलो दर्शनान उठले भिवू नाका पूण उलय आनी वगो रावो नाका कित्याक हांव तुज्या सांगाताक आसा ह्या शारांत म्हजे वाटेन खूब लोक आसा म्हणटोच तुका वायट करून कोण फुडें सरचो ना असो पावलो कोरिंतान 1.5 वर्स रावलो आनी ताणें तांकां देवाचें उतर परगटलें पूण गॅलियोन आकायेचो अधिकारी आसलो तेन्ना सगळे जुदेव एकठांय जावन पावलूचेर कलपले आनी ताका न्यायसभेन व्हेलो ताणें म्हटलें समर्थीचेर आड वचून देवाक उजार म्हूण हो मनीस शिकयता पावलून तोंड उगडचे आदींच गॅलियोनान म्हटलें जुदेवांनो आयकात कसल्या कल्पनाचो वो अपराधाचो प्रश्न जालो जाल्यार तुमचो आरोप हांव ते कोणी आयकतलो आसलो पूण तो तंटो उतराचो आनी नांवाचो आनी तुमच्या सुमूर्तीचे विशीं देखून तुमचो तो सुटावो पुरा असल्या वस्तूंची नीत करून म्हाका खुशी ना उपरांत ताणें तांकां न्यायसभेंतले भायर सरूंक लायले ताणें सगळ्यांनी संस्थेच्या देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांक घोट धरलो आनी न्याय शाळे मुखार
ताका बदललो आनी त्या गोंडकोलांची गालयांवनान परवा केली ना. थोडे दीस परिंतांत रावले उपरांत बाबा भयणीचो निरोप घेवन प्रिसिला आनी आकुला बरोबर दारवान पावलून सिरियेक गेलो. केंद्रासाक पावतोच आपणाक एक आंगवण केली आनी पावलून आपले केंस नाचले. देवाची उतरी आमचो जबाब जातलो. आमचो देव वाक्य प्रितीचो राजा परस्पराक जोडे. आमचो देव आमी प्रितमेचो राजा. आमचो देव आमी प्रितमेचो राजा. सोमेश करतानो ताळयो पेटात. संतोषाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणी करात. कित्याक हो व्हडच्या परस्पराची मनशांनी वेळ करचे सगळे प्रितीचे वळखदार जबाब. आमचो देव आमी प्रितमेचो राजा. वर्जांत तो आमच्या आदीन करता. रास्तां आमच्या पांया तळा घालता. आमचे दायज ताणें आमचे मिटून दिलां. हें वळखोण जाकोबाक ते रीत मोगान फावो केला. जबाब. आमचो देव आमी प्रितमेचो राजा. संतोषाच्या उल्हासान मदें देव चोडटा स्वर्गार. तुरतुरेच्या गडगणान सरेस्कोर चोडटा वेतात. आमच्या देवाच्या मनाक वाजोत्रां वाजयत गाजयता. आमच्या रायाच्या मनाक वाजोत्रां वाजयत गाजयता. जबाब. आमचो देव आमी प्रितमेचो राजा. सगळीं उतराक उबी रावया. आनी अशें आपल्या मोहिमेक भितर सरून हें सगळें क्रिस्ताक घडून येवंक जाय आसलें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो. तुझे सोबे आसो. स्वप्रभुने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोबिया. जेजून आपले शिष्याक म्हणले, हांव तुमकां सोद सांगता, तुमी रोडतल्यात आनी पिकवतल्यात, पूण संवसार खुशाल भरीत जातलो. तुमी कोणती बरीच जातल्यात, पूण कोणतीचे बदलेक तुमकां मेळटलो संतोष. एक बायल प्रसूत जावचे वेळार आपलो वगत पावलो म्हूण कोणती बरीच जाता, पूण भुरग्याक जप दितोच संवसारांत एक मनीस जाला म्हूण संतोषून तिका आनीक कोणतीची उगडास जायना. तशेंच तुमकां आतां कोणती जाल्या, पूण हांव तुमकां नव्यान पळयतलो आनी तुमचे काळीज खुशाल बरीच जातलें आनी तुमचे खुशालकाय कोणूच तुमच्या काळजांतली काडचो ना. म्हज्या नांवान बाबा लागीं तुमी कितें मागशात जाल्यार
तो तुमकां दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शोभतमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या भावांनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी आयकता जेजू आपल्या शिष्यां लागीं उलयता. कितें म्हूण उलयता तो? थोडोस वेळ हांव आसा, थोडोस वेळ हांव आसुना. म्हणा हांव आसा, थोडोस वेळ हांव आसुना. John 16:16 म्हणा. John 16:16. Very sweet, ना? थोडोस वेळ. आनी म्हळ्यार कुणा बरोबर तुमी आसल्यार, कोण तुमच्या लायक जाल्यार तुमकां नाका तेणी वचूंक. सारकें की ना? वी डोंट वॉन्ट. आमकां जाय तो मनीस आमच्या सगळ्यांत आसूं उलोवंक आमकां नाका. सोडून दियात आमी मनीस जानवरी ताकाय नाका. कोण आयल्यार तो भुकता. खबर ना तो ताका राग येता की ताका तो संतोष बरी आसा, सुनो पेटो. आनी मागीर तुमी मनात घेतल्या की हांव वयता, तो भुकूंक लागता. आनी तो म्हणटा फादर द डॉग डज नॉट लायक यू टू गो. तशेंच आमकां जाय ते पावटी आमकां लायक जायना पूण आमकां सोडून वचूंक लायक जाता. अतिथी कब जाओगे? बोले थे कोइंसिडेंट हो गया. अतिथी कब जाओगे? अतिथी म्हणल्यार एक गेस्ट येता पण ते रावता केन्ना तो वयतलो नाका. तशेंच प्रिचनो आमच्या जिवितांत आमी पळयल्यार नाका आमकां मोगाचो मनीस आमकां जाय. पण तोच मोगाचो मनीस आमचो सगळ्यांचो वेळ आनी टायम आसा. येस ऑर नो? ऑल ऑफ अस हॅव अ टायम. वेळ आनी टायम. आनी आमी वेळांत येता आनी वेळांत वयता. तो सगळ्यांचो वेळ आनी टायम आसा. तसो जेजूचो वेळ आसा, टायम आसा. आनी जेजून आपलो वावर केन्ना सुरू केलो? At the age of 30. At the age of at the age of 30 and 33 support. तर जेजू वचून जाय कित्याक जेजू आयलो बापाची खुशी करून. आनी बापाची खुशी आसा त्याने हे संवसारांत आपलो मोग दाखोवन मरून. तर आपले शिष्यांक तो तयार करता. आय एम गोईंग हांव वयता. आनी गोईंग म्हणल्यार शिष्यांक दूख जाता. तांकां नाका ती कोणती आसा नाका. जेजू तूं वचूंक नाका. कित्याक नाका जेजू वचूंक? कित्याक नाका? कित्याक जेजू मिलाग्र करता. जेजू बरी उतरां उलयता. जेजूचे पाटेर लोक आसा. पण आतां जेजूचो वेळ जालो आनी त्या वेळाक लागून ताका वचूंक जाय. पूण ह्या दिसांनी तो सांगता आमकां तयार करता. कित्याक येता ते आयतार दीस आमी कितें करता? What we are celebrating? जेजूचो सोडरो. जेजू आता कितलो दीस जेजू संवसारांत आयलो? 40 days from the resurrection to ascension. From the पुनरुज्जीवन जालो आनी जेजूचो सोडरो. 40 दीस जेजू आसा आपल्या शिष्यां सांगाता. आनी आतां तेचो वेळ येता ते आयतारा दीस तेचो वेळ येता तो वयता. तो वचच्या आदी जेजू सांगता आपल्या जिविता विशीं. सांगता म्हाका कितें जातलें म्हूण यू नो मी आय एम व्हेरी पॉप्युलर पण म्हाका कश्ट दूख त्रास मरण आसा. आनी जेन्ना आमी कश्ट म्हणल्यार त्रास म्हणल्यार मरण आसल्यार म्हणल्यार आमकां नाका. आयकूंक बरें लागता? ना तुमकां बरें लागना. तुमकां खुशालपण जाय, खुशालकाय जाय. हाव मेनी ऑफ यू लायक सॅडनेस? कितले जाणांक दूख जाय? कोणाकच नाका दूख. कितले जाणांक कश्ट जाय? म्हाका आसता फादर तूंच घे दूख, तूंच घे कश्ट. आमकां नाका, कोणाकच नाका, कोणाकच नाका. पण प्रिय भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत सूख आनी म्हणात
आणि दुःख. सुख आणि दुःख आमच्या जिथं आसाच. कोणाक तर चुकवना. कोणी येवती सुखी आसा दुःखी आसा. तरी आसतना आमकां दुःख नाका. आमकां दुःख नाका. पण हे दुःख आमच्या बरोबर चलता. त्या कारणाक लागून एक हिंदी सॉन्ग इज देयर, दोस्ती. ऐकले की नाही? राहे मनवा दुख की चिंता क्यों सताती है, दुख तो अपना साथी है. सुख है कि शाम ढलती आती है जाती है, दुख तो अपना साथी है. म्हणता तो आम्ही पोएट करता असताना, यात्री करता असताना आमचो संगात कोण दिता? सुख आणि दुःख. आणि सुख म्हणल्यार एक सांस, पण दुःख म्हणल्यार आमचो इश्ट. तरी असताना जेजू आपल्या शिष्याक डोंट वरी, तुमकां दुःख येतलो तरी असताना तुम्ही संतोष बरी जातल्या, संतोष बरी जातल्या. आणि तो संतोष जेजू आमकां दिता. तर आमच्या मुखार जेजू सांगता, एक बाय तुम्ही बायलो थँक्यू व्हेरी मच. ओके, तुमकां भुरगे जाले आसतना, ओके, भुरग्याचो टायम आयलो तेन्ना कितलो दूख तुमकां जालो आसतलो, जालो की ना? कितलो दूख तुमकां जालो आसतलो आणि कितल्यो तुमी कश्टान. तर जेजू आमकां ही वस्त सांगता, लूक एट दॅट. ती बाय इतलो दूख आसा ताका, पण ते दूख सोंपता जेन्ना भुरगो जल्म घेता. तसो जेजू म्हणटा, तुमच्या लागीं दूख आसतलो तरी आसतना एक संतोष तुमकां मेळटलो आणि तो संतोष जेजू आमकां दिता. येस म्हजे भाव भयणीनो, आणि हो संतोष जेजू लागीं आसा. तर आमच्या दुखान, आमच्या पिडेन, आमच्या त्रासान, आमच्या कश्टान, आमच्या मरणाक आमकां जेजूचेर पळोवंक जाय. कितलो मेलो तेणे जाय दुःख सोंसलें, कितलो कश्ट ताका जालो, पण तरी आसतना आपल्या मनात, आपल्या काळजांत तो एकच वस्त म्हणटलो, बाबा तुजी खुशी जावं दी. कितें म्हणलें? बाबा तुजी खुशी जावं दी, बाबा तुजी खुशी जावं दी. आणि देवा बापाक जाय आमकां शांती, आमकां संतोष दिवं. त्या कारणाक लागून भाग्यवंत पावल सांगता, फिलिपियन्स 4:4 म्हणा, चौका फिलिपियन्स 4:4. व्हॉट इज दॅट? Rejoice in the Lord always. Muna? Again I say, rejoice. Hold on, Muna. Rejoice in the Lord always. Again I say, rejoice. Muna? Rejoice in the Lord always. Again I say, rejoice. संतोष बरी जाय. जेजू मध्ये संतोष बरी जाय. तुमच्या बरोबर संतोष होच भरपूर जेजू दिवंक आयलो. पण आमच्या पातकाक लागून, आमच्या सगळे हाका लागून आमकां तो संतोष मेळना, शांती मेळना. तर जेजू तुमकां संतोष दिता, शांती दिता. ती जेजू संतोष आणि शांती आमी घेवया. हात जोडया, दोन्ही बोट करूया. जेजू आपल्या शिष्याला उलोवन सांगता, आतां तुमी ती गोश्ट सोंसतात, दूख तुमकां आसा, कितें हांव पळयता, भिवूंक नाका, परतून हांव येतलो. तर जेजू परतून आमच्या जिवितांत येता. ताका वळखून घेवया, ताचो मोगाचो अनुभव घेवया, जेजूच्या मोगांत रावया. त्याचे सूख आमी अनुभवया. जे दूख आमकां येता, आमकां बघून जाता ही देवाची खुशी. तशीच देवाची खुशी, सूख, संतोष. तर कितें आयल्यार आमी म्हणया, देवाक जाय तर देवाक दिलो, देवाक जाय देव तो घेवंक येतलो. तसलो भावा, तसलो विश्वास आमचो सदांच आसत तूं ह्या पवित्र दिसाची कुडीरांत आमी खांतिकाय नम्रताय मागुया. सुखी रावया. आतां आमची सुरी भावाची मागणी आमी आतां दवरुया. आमच्या पयत सभेच्या वडिलांक कुडी ओतम्याची पिकोवणेक फावो जावं भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन बापा लागीं मागुया. विश्वासान
मजतीन बापा लागीं मागुया. आयज मिसाची भेट भेटयतल्या रेव्हरंड फादर फ्रांसीस रुजारियोचे साबार बेसलावां भाग्यवंत आंतोनीच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. आमच्या गावाचे दर एका कुटुंबाचे देवाची काकलूर देवून भाग्यवंत आंतोनीच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. आज उद्या डोळे करूया. आमची खासगी मागणी बापा मुखार करूया. आमची जिवी सुखाची दुखाची किती असते देवाची जिवी. तर देवाची जिवी भावतान बरवाशान मोगान आमकां जिवीत जाय. तर होच भावान होच बरवांचो होच मोग ह्या दिसांनी आमकां मेवतलो म्हूण मागुया. चड करून आमी भाग्यवंत संतांतरीचे नविना करता आसतना तेची देख आमी घेवया आनी आमची विनोदी कितें आसा तेचे मुखार दवरुया. भाग्यवंत संतांतरीचे विनोदीन आमकां देवान कृपेन भरून मागला. मोरये आमची मायेचो उलो आमकां सांगल्या. जॉन 2:5 म्हजो दूत कितें सांगता तें करात. ते जेजूस आमी करून जाल्यार आमकां संतोश गावता. तर आमची सुरी मागणी एकठांय करून सायबी माय मुखार दवरून आमकां आमचे प्रोजेक्ट तिका उलो मागून सगळे बराबर म्हणया. Namagre, Gurengolene, Service for Jinasa, Usramade, Usalo, Aristotelo, Sulapu, Chisu, Pagimure, Evache Mai, Amapapaya, Katikuliko, Atatapaya, Shara, Amen. Bodo Papa, Mogan, Altikan, Namrutan, आमची सगळी मागणी तुझ्या मुखार दवरल्या. ते तूं स्वीकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवान. Amen. दाना तयारीच्या वेळार आमी गीत घेवया. गीत नंबर C25, पेज नंबर 39, C25. म्हज्या प्रिय भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्व बलिदान देवा बापान म्हाका दुसरें जावन म्हूण मागा. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमे आमच्या नखेर पवित्रेच्या दबा सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेस्वर आमच्या देवा तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान तुवें मानून घे. तुवें आमकां फावो केले ते देणी आमी उगडायनी जावच्या आनी सासच्या सुखाक आमी सलामती पावच्या आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच राखून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां बाळगुया. आमी ती सर्वेस्वराक दान करता. सर्वेस्वर तुमच्या देवाक दिवप आसूया. करून पावो.
सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वकालीन तुका वागून पावून हो काळ रितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बरोदी करून उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची कीर्ती आनी वाकांनी मोठ्या दोबाजार आमी करची कित्याक जेजू जाल्यार आमची पासकाची बरी ताचे वरवीं नवो काळ उडयलो पातकाचो लांब युग सोंपलो इबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपुण्याक पावलो देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हास सगळो संवसार आनी सगळी सोदरवार निरोतरी गाता तुज्या मुखार Ovi, Galvanaचा सर्वेस्वरो, स्वर्गानी संसार बोलला तुझ्या वैभवान, पुस्तकी तुला सोय सोय, सर्वेश्वराचे नामी येता ताका सोय, पुस्तकी तुला सोय सोय. बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्मेदार दिली पवित्र आम्ही मागता जाती आमच्या सगळ्यांचे क्रिस्ताची खूप आणि रोग आपले सुशी पोस्ट बॉक्स शुभेच्छा काढून घेतलो तुला दिवस मोठं तो आपले सीसा उघडले हो तुम्ही सगळे ध्यान देताय ही म्हणजे तुमच्यापासून समोरची Yes, por isso os outros sericados que tem todo o bem pasto, tinha precisão de ler tudo. Sobre esse dia tem a vida. E muito outra chance. Novia de sastre por a chegou. Parte de boxe de outra tudo já passou. Ali sobre isso muito já passou que vai ter. E muito obrigado por Bawat sagot pagtutuya Soya Jesu Ami Wawulang Tata Ani Kasite Piedad Tite Bhakti Tuwai Mawanisun Ami Tuje Maran Hoy Gordam Bapa Jesuच्या मरणात सोनी पूर्ण जीवनात सगळी भक्ती पुरवण्यास भक्तांनी जीवितात सोडलो आणि सगळ्यांची कास कसं बघितला तुझ्या मुलांनी आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमकां दीत वाचता आणि जेसूकडून लोक शब्द आमस्ता पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय करून आमी नमतान मागता सर्वेश्वरा की पृथ्वीचे विस्तारले तुझे कोविड सुस्त्रासो लिओ आमचे बागी बापा फिलिप नेरी फेरन आमचे गोली बापा सिमियन फर्नांडिस आमचो आदरी गोली बापा आणि सगळी याद की बघा बरोबर तिका पृथ्वी भोगान वाढवी गोडोर जीवन ट्रान्सफॉर्मास करून येले ते आमच्या भावांची कापत करून तांकां आणि तुझे सवदी मेले सुस्तान तुझे पुसरीत मुकामत करून फावो कर आमच्या सुस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमवर देवाची माणसांनी तिचो निर्मळ बुद्धी जुसे दौडून आणि सगळ्या भक्तांबरोबर फ्रान्सिस क्लेअर फसी अँथनी गोन्झालो ब्रासन फॉन्सा मदर तेरेसा कॉर्डोना जेसी वास्कुरिया कोसी फेसी फ्रान्सिस डेव्हिड थॉमस राणी मरिया मरियमचा दिवसाय त्यांच्याबरोबर सास सुगंध मांडणी त्यांच्या सगळ्यांना तिची महिमा गाऊन फावो करून जेसू ख्रिस्ता तिच्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू जगता त्या जेसू नाम पवित्र आत्म्याच्या एकोनात सुखविदार बाबा सर्वोदरांनी वैभवता शासनाचे शासना आमच्या समुद्राची आज्ञा मुलांकडून तानिश्वरन प्राप्त दीर्घ बोलूया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावो तुझे राज संप्रायो तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावो आमचो दिसपट्टो ह्या संप्रायी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातळां भोगोस आणि आमकां दायने पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोबाटांतली आमकां निवार दया करून जीवनात संस्कार करी स्वर्गीच्या सुखाकरी आमच्या सर्वत्र जेसू ख्रिस्ताचे नावाने परमेश्वर प्रेमता
तरंग तुझे उधर का सोर पाप में सुधर सोर आकार दंडी बाटे सोने जिस क्रिस्तात में तुझे दूर तक तुमका शांति दौड़ता हूँ जी शांति तुमका दीता आमची पाप के चलोई पण तुझे पवित्र स्वभाव तुझे दिसणार आणि तुझी कशी परवृत्ती शांती दी आणि तूच ती काही मोठा सभा जियत आहे आणि राजवट सुरळीत आहे सासना आमेन सुद्या जेजू ख्रिस्ताची शांती सदा काळ तुझे सभे असो एकामेका माय मोगा प्रीती शांती दिव्या देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले आमची कातूर कोर देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले आमची कातूर कोर देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले आमका शांती दी ही पुन्हा देवाची शेरी संसाराचे पाप काढतात शेऱ्याच्या जीवनाक आपोले ते सुभागी सोनिया प्रेमाचे करूचे बाबा पावला पण तुझ्या एका सुत्रात माका बोलायला घेऊन गेली जेसू आमच्या काळजाने घेताना गायन करूया हिम नंबर D4 पेज नंबर 49 D4 Azuria berpura, oh hirzam sa चीज में दो, अपनी चीज मुका दोरा,
जेजून सांगलो थोडोच वेळ हांव आसा थोडोच वेळ हांव आसना आतां जेजू तुमकां हो वेळ दिलो तुम्ही जेजूक वेळ दिलो आतां हो वेळ आसा जेजू दिवस दियात तेची वाकडी करात आपल्या जिविताची समोरून करात आपली फॅमिली जेजू मुखार हाडात कसली जीवित आसूं हे सगळें जेजूची जिवीत जे आपल्या मनात काजत आसा जेजू मुखार दवरात उलोवया तेचे लागीं आनी आयका तूं कितें सांगूंक सोदता तो तुमच्या जिविता विशीं म्हज्या सगळ्या लग्नाक रोमन्स 4:25 व्हडल्यान आमचे पातकाक लागून जेजू मरणाच्या आधीन गेलो आनी आमी प्रमाणीत जावचे खातीर ताका पुनर्जीवन केलो सर्वेस्पराक जय प्रार्थुया ओ मोगाल बापा दोळेन तुवें आमची सोडवण केली तर दोळ्यान आमकां सदांच सांबाळ तुज्या पुताच्या कश्टान मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडवली तशेंच ताच्या पुनर्जीवनपणाक लागून तुवें आमकां दिलो संतोष निरुतरी सांबाळ जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं बसीन खबर आसा आमी ह्या दिसांनी नविना करता तर म्हाका जाय तुमी सगळीं एका मनाची एका काळजाची जावं म्हूण आनी सगळीं मांडवल आसा ती बरें करून जावं म्हूण तर आतां आमी आशिर्वाद मागता की नविना बरें जावं म्हूण आशिर्वादच न्हय आमकां जाय तुमचो हात आमकां जाय तुमचे पांय आमकां जाय तुमचो आदार हे तुमकां सगळ्यांनी एकवटान येवन सगळें मांडवल चलोवपाक जाय हांव मदें मदें येतलो म्हूण सदांच हांव येवचो ना बट वेनेवर आय कम यू हॅव माय वर्ड वीथ यू ओके कितें हांव पळयता आनी परत सांगता तर मातशें चोत्र येता शेवटाचे आशिर्वाद उबी रावया सर्वीस भोव तुमचे समय आसूं आनी सोद पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमची आशिर्वाद घालूं वचून या क्रिस्ताची भोगान आनी शांतीन आमी तुमकां धाडटा आतां म्हजी भाव भिन्नो ऑल ऑफ अस वील गो देर ओके माडीचो आशिर्वाद आमी घालतल्यात मागणी आसा मागणीची रीत आमी चोवया बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन.
देव सोर बरेपणाचो जोर तुमकां सुमेस्ता सुवे आसूं तुमचे सवय आसूं. म्हज्या प्रिय भाव भयणीनो, देवान रचलेल्यो आनी तो सांबाळटा त्यो सगल्यो वस्तू, तशेंच ताचे पुर्वे जोन तो चलयता ते सगल्यो घडण्यो आनी मनीस करता ते बऱ्याक पावयता ते सगल्यांक देवाक वाकणूक भावताचे काळजांनी आनी मनान जागयता. तोरोम आनी जोर आनी दर एका आशिर्वादाची आपणाचे भिरांतीन चलतात आनी आपणाचो मोग करतात. तांकां सर्व वस्तू ताचे बरेक पडोशे तो करता म्हूण आमचो भावात ह्या समारंभा वरवीं आमी पुरगोट करता. क्रिस्तांव वरवीं आमी करता ते सगळे देवाचे मोहिमे खातीर आमी करूंक देवाच्या आदाराची आमकां गरज. हातून आमकां दुबावच ना. भाग्यवंत पावलून कोलुसकारान बरयल्ले चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, आमी सदांच तुमच्या पासून मागणी करता आनी देवा लागीं मागता ते हे पूर्ण जाणवाय आनी आत्मीक समजिकाय ताचे खुशालकायेची भरपूर ओलो तुमी घेवंक पावूं अशें सोम्याक जाय आनी ताका मानवता तसले जिवीत तुमी जियेतल्यात आनी सगळे जिन्साचेर बऱ्यो करण्यो तुमी करतल्यात आनी देवाची जाणवाय तुमच्या सुवे वाडतली. तुमी सोंसणीकाय आनी मतभेदपणान चलूंक आपले मोहिमेवन पदवेन देव तुमकां घट करतलो. खुशालकायेन बापाक आर्गां दियात, कित्याक भोगतांच्या उजवाडीत जायदान तुमकां वांटो दिवंक ताणें तुमकां पुर्ती केली. ताणेंच कालुकाचे पदवेंतली आमकां सोडयली आनी आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत आमकां उतरायली. ताचे सुवे आमकां मेळटा सुटका म्हणजे पातकांचे भोगसणे. देवाचे उतर हे देवाचे बरोबर. म्हज्या प्रिय भाव भयणीनो, आमची रिती प्रमाणे आमी माडी करता. माडी म्हणल्यार एक सुरवात. माडी म्हणल्यार ह्या गांवाक सगळ्यांक आमी दाखयता ह्या सुवातेर कितें जावचें आसा. कितें जावचें आसा? परब. आनी त्या परबेची तयारी करता. 9 दीस न्हय 13 दीस तुमी भाग्यवंत संतांच्या मानाक येतल्यात आनी जायते लोक येतात म्हूण. तर आमी दाखयता सगल्यांक आनी ह्या दिसांनी तुमी कितें करतल्यात? मिसाचे बलिदानांत वांटो घेता आनी बरो फादराक तुमी आपयतात सर्मांव आयकूंक. आनी कशें सर्मांव आयकता? ह्या कानांनी तशें न्हय. आतां पळयात तेणी सांगलें म्हूण आमकां जाय तें शिकून आमकां घेवंक जाय. हे नविना कितें म्हूण हे तेच कितें? आमी सगळे एकवटान येता एका मनाची एका काळजाची जावंक म्हूण आनी देवाचें राज्य हाडूंक म्हूण. तर आमकां संत आंतोनी आमकां एक प्रेरणा, संत आंतोनी आमकां एक प्रेरणा आनी तो आमच्या जिविता विशीं जाय तो आमकां सांगता आनी तो तेणी जाय तो बरो केलो आसा करतलो. तर तेच्या मानाक आमी येतल्या. तर हे सगळे संभ्रम ह्या 13 दिसाचे 14 दिसाचे आयज जावन आसा 15वो दीस. हे सगळे संभ्रम बरे करून जावंक आनी बरे आमी फेस्त करूंक आनी मोगांत आसूंक आमी मागुया. देव आपल्या रोजचो मोग करता आनी आपल्या बरेपणान आख्खो संवसार सांबाळटा. ताणें आपलो आशिर्वाद आमकां दिवंक आनी ताचे गोठान ताणें आमकां नवे करूंक आनी सांबाळूंक ताच्या मुखार आमची मागणी घालुया. आमचो जबाब, सर्वेस्वरा तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल. सर्वेस्वरा तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल. सासचे देवा काळजांत तुजी खुशी कोतल्यांच्या जिविताक तूं नवो अर्थ दिताय. तुज्या पवित्रताचे आत्म्यान आमकां भर. सर्वेस्वरा तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल. तुवें दिले देणे आमी वाडूंक आनी चडूंक तुजी खुशी आनी ताचो उपयोग तुज्या खातीर आनी आमच्या भाव भयणी खातीर करूंक तुजो आवडो. आमची मोगान केली सेवा बांदून घे. सर्वेस्वरा तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल. तुज्या बापयपणाच्या मोगान तूं आमकां सदांच सांबाळताय. तुजेर विस्वास दवरतल्यांचे उल्या कांदी. सर्वेस्वरा तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल. पातकाचो शिराप काडून उडोवंक तुजो आशिर्वाद आमकां दिवचाय. तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय. आमकां ताचे सुवे सर्गीच्या सर आशिर्वादांनी भर. सर्वेस्वरा तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल. आमी तुका बाप
बापा म्हूण उलो करचे खातीर तुवें तुज्या पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत ओतलोय. तुज्या बरेपणाची तुस्त करतना आमी तुका वाखणतना तुज्या भुरग्यांक कांदी. सर्वेस्परा तुजो आशीर्वाद आमचेर घाल. तुज्या पुताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां तुवें तुजी पोरसां आनी दायज कशी विंचून काडली. आमच्या गरजांनी आमचो उगडास कर आनी तुज्या दायजाचे आशीर्वाद घाल. सर्वेस्परा तुजो आशीर्वाद आमचेर घाल. देवा बापा, भाग्यवंत अंतोनीच्या नांवान आमी येण्या एकठांय जातले तर आमकां भाग्यवंत अंतोनीची मजती मेळूं आनी जाय ते करपा आमकां तेचे मजतीन पावस जावं म्हूण आमी मागता. सर्वेस्परा तुजो आशीर्वाद आमचेर घाल. आतां जेजून शिकयलेली मागणी एका मनान एका काळजांत उच्चारून आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो दायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर जेतायसा इस्त्रामोदे सुदोर आनी सुदो पूत जेजू भाग्यवंत देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां. सर्वेस्परा तुज्या आशिर्वादाचो फोल तुज्या भावांतल्यान सगळे उरूंक ताचे वरवीं तांकां नवे जिवीत आनी आत्म्याची गोटाय मेळूंक हे परी तुज्या मोगाचे बोलान कितें सारकें आनी कितें बरें ते विंचून काडून पावूं आनी भाग्यवंत संत अंतोनीची विनवती तांकां फावोस जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं, तुमचे सगळे आसूं. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक आपली तकली भागोयात. सगळ्या वस्तूंनी देवाक वाखानी, सगळ्या वस्तू तुमच्या बऱ्याक वावरूंक क्रिस्ता वरवीं सगळ्या वस्तूंनी आनी ह्या माडीचे आनी तुमचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आनी सोदपुत्रदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी ह्या माडीचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. Antoni Bocca Santa Portugal tuzo ulod mortota tuja librat kerda bocca mini Jesu rayang soraza tuja librat kerda bocca mini Jesu rayang soraza urtoloi tuliat familico bocca mode pregador poilo gloria dege cher mautuzo sogli masli voi soronto aikolo gloria dege cher mautuzo sogli masli voi soronto aikolo Santa Antoni Bocca Santa Ochoria sai batu jitera Soda betu corre bocca Ama papiancia adara Soda betu corre bocca Ama papiancia adara. So thank you. Have a good celebration. God bless you. खुशाल बरीच जायात. काही बरी Yeah,
Đâu rồi đấy?